आमच्या पासडीच्या तुझ्या नाम पोचा तुझ्या रायजम कयो तुझी कशी स्वर्ग जाता तशी संसार नमांगरे पेंगोलले सुरेश पूजतेचा आश्रमोदयस्य देवानिस्य देवचा शासनाची संस्थायता करती दुनिया संस्थाचे तारण टाका आमच्या पासुर्गीच्या तुझ्या ना पवित्र तुझ्या रायजाम कयो तुझी कशी स्वर्ग जाता तशी संसारांचा उजवाडाच्या उजवाडातून तुझं उजवाड म्हाका दाखोय वासुऱ्याच्या सांगात्यातून बाबाचोशी म्हाका पावय वासुऱ्याच्या सांगात्यातून बाबाचोशी म्हाका पावय बापाची
मिसाचे पिठेक सुरवात दिताना आमी गायन घेवया. 824 सोदता तुका पेज नंबर 12. 824 पेज नंबर 12 आमी दुसरो श्लोक गायतले हांव. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवी आसो. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, मरण आनी जिवीत देवाचे देणे. केन्ना देव आमचे सोवे कितें करतलो तें आमी नकळो. केन्ना आमचेर मरण येतलें तें आमी नकळो. देवाचें मन देवूच जाणा. तरी आसतना देवाचेर विस्वास दवरून जिवंक देवाचें उतर आमकां हुस्कायता. आमचो पाय देवाचेर विस्वास दवरून ह्या संवसारांत जियेलो. जायते बरेपण ताणें दाखयलें. आपल्या ल्हानवीक जिवितांतल्यान देवाचो मोग ताणें आपल्या कुटुंबांत आनी दुसऱ्यांक शिपडायलो. तरी पिडेंत पासून कोश्टवतना ओगेपणान सोंसून तो क्रिस्ताक गोवाय जावं बाबार्थान जियेलो आनी देवाक मानून जियेलो. हे ताचे वागणुकेचो देवान ताचो मोग केलो आनी ताचे कोश्ट उणें करूंक आपल्या सोरशी ताका आपोवन व्हेलो. तर देवान ताची असोक्तपणां केल्लीं पातकां बोगसूंक आनी दुखवलोले ताचे पोतिनीक आनी घरच्यांक आनी गोराब्यांक बुजवण फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. मोगाच्या भावणानो, हे आमचे भयणीन कितें भाशेन उदगाल्लोलीं उतरां, ही काळजांतलीं भावना आमी जाणो. जेन्ना कोणूय आमची भावा भयणां सोंपून हो संवसार सोडून वेतात, जायती दूख आमकां भोगता. पूण आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं. देवान आमकां सगल्यांक हे संवसारान रचलोलीं आसात आनी परत हे देवा सोशी आमी सगल्यांनी वचूंक जाय. त्या पासत हे संवसारान आमी जियेत आसतना सदांच तोह्यार आसूंक गरजेचें, जागृत आसूंक गरजेचें. केन्ना आमचो वेळ येतलो तो आमी नकळोत. फुडें आयज हे आमच्या भावाक देवाचें आपोवणें आयलोलें आसा. म्हाका आनी तुका केन्ना येतोलें आमी नकळोत. पूण हे संवसारान जियेता आसतना सदांच देवाक मानता तसलें जिवीत आमचें जावंक आमकां ह्या मिसा बलिदानान कृपा मागुया. हे भावा पासत देवाक दिनवासुया. 70+ वर्सां ह्या संवसारान तो जियेलो हेंच दाखोवड करता. देव ह्या भावाचो जायतो मोग करतालो. जायतीं वर्सां आपलीं बरेपणां तो शिपडावंक वावुरलो आनी हाकाच लागून जायतीं तुमी ह्या मिसाच्या बलिदानान ताचे पासत मागोवंक आयलोलीं आसात. हे आमच्या भावाक सासणीक विसो मागता आसतना आमी आमचीच पासत मागुया. हे आमी संवसारान जियेता आसतना सदांच देवाची खुशी करूंक
देवान दाखयलेली वाट आमी सगल्यांनी आपणावंक कृपा आनी बळ हे मिसान मागुया. पूण मनीस कशी जायते फावटी हांव आनी तूं देवाची खुशी पाडूंक देवाचे येवजणे प्रमाणे चलोवंक आमी चुकल्यान. हे वेळार सगल्या आमच्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी देवा लागीं बोगसणे मागून घेवया. आनी पातकांचीच दूख धरून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव हांव पातकी सोपोदेता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो सगल्या चारून सांगता मनांचे तूं तोंडान चारून वायदादार बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. हे पासत भाग्य सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवता काय भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. किरीत भशेन आमच्या भावाक सासणीक विसव आमी मागुया. बो कोनवाल्या देवा सदां दया करूंक आनी बोगसणे दिवंक तुजोच किरीत गूण म्हूण आमी सोत मानता. आयच्या दिसा तुवें आंतोन ब्रागांचा आमच्या भावाक ह्या संवसारांतलो आपोवन वेलोय. तुजेर बावाट आनी बरवसो दवरून तो जियेलो. तर सासणाचें सूख भोगूंक तुज्या गोपान ताका घे म्हूण कालतेपणान आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देवचे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. भाग्योन पावलून कोरिंकारान बरयलोले पयले चिठी वेले वाचप. बाबा भयणानो, क्रिस्त मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी परगोट्टाव जाल्यार मेल्ल्यांत ती पुनर्जीवन जावची नात म्हूण तुमचे भितरलीं थोडीं जाणां कशीं म्हणटात. मेल्ल्याचें पुनर्जीवनपण ना जाल्यार क्रिस्तूय पुनर्जीवन जावंक ना. आनी क्रिस्त मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक ना जाल्यार आमची परगटणी निर्फळ आनी तुमचोय बावाट निर्फळ. इतलेंच न्हय, आमी देवाचे खोटे गोवाय जाता. कारण देवा विशीं आमी अशी साक्षी दिल्या की ताणें क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. मेल्यांत ती पुनर्जीवन जायना जाल्यार देवान तांकां पुनर्जीवन करूंक ना. मेल्या जावंक ना जाल्यार तुमचो बावाट निर्फळ. तुमी आजून
तुमच्या पातकांनी आसात. म्हणटोच जी क्रिस्ताच्या एकवटान मेल्यान तांचो इबाड जालो. फकत ह्या जिविताक क्रिस्ताचेर भरवंसो आनी आमी दवरता जाल्यार सगल्या मनशांवून आमची गोत अदीक सुसुऱ्याची. पूण खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यान तांचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला. देवाचे उतोरे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अत्रेकता. सगळीं म्हणया, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अत्रेकता. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवते झोरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अत्रेकता. म्हणया, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अत्रेकता. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. म्हणया, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अत्रेकता. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वासी म्हूण कळय. तुज्या अची दोंगराची दयेन म्हाका वाट दाखय. म्हणया, देवा तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अत्रेकता. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव वेता. म्हाका संतोश दितल्या देवाशी चडून वेता. म्हणया, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अत्रेकता. उद्गाराक आमी उबी रावया. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सवें सोर्गीच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यान. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआंव परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. मार्तान जेजूक म्हणलें, सायबा तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्तान ताका परत म्हणलें, तो निमाण्या दिसा पुनर्जीवनपणाच्या समयार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका परतीपाड केलो, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो. आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. हें तूं सोत मानताय? तिणें ताका म्हणलें, होय सायबा, संवसारांत येवचो आसलो तो अभिषेक देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सोत मानतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणानो, गेल्या वर्साक जेन्ना हांव यादनीक जालो आनी म्हजी निवडणूक एके भाशेन पार्टीचे फिरगोचेन पडली, हांव पातकूर कसो ते फिरगोचेन गेलो.
2 विकां भितर एकलो दादलो म्हजे सोशी आयलो आनी जेन्ना तो म्हज्या रुमान भितर सरलो त्या घडयेर सावन रडत रावलो. आतां म्हाका समजोंक ना कितें जालां तें. रडटा रडटा रडटा. हांवें ताका म्हज्या रुमान कदेलार बस म्हूण सांगलो आनी जाय तो गोत ताका हांवें एके भाशेन रडोवंक दिलें. आनी रडोन जातकूच हांवें ताका विचारलें, बाबा कितें जालें, कित्याक रडटाय, कित्याक तूं देव मंदिरांत आयलाय, वो म्हाका कित्याक मेळूंक आयलाय. आनी तेन्ना मोगाच्या भाव भयणानो एक काळजांतली भावना तो म्हज्या मुखार मांडूंक लागलो. आनी म्हणल्यार कितें, हो एक गोरकार, ताची गोरकान आनी भुरगें बाराबोर एकाच दिसाक सोंपलीं आनी तो आपणाकूच गुन्यांवकार करता म्हाका लागून म्हजी गोरकान आनी म्हजो हो सुपुलो भुरगें आसा तें सोंपलां म्हूण. आनी ताका लागून ताका एके भाशेन आपणाकूच बोगसोणें दिवंक जायना, आपणाकूच फॉगीव करूंक जायना. आनी सदांच जेन्ना तो घरान आसता फोटवांचेर नदर मारता, ताका परत उगडास येता, सदांच रडटा आनी अशे दीस सारता. एके भाशेन जिवीत ताणें काबार केल्ल्या भाशेन जालें. मोगाच्या बाबुडानो थोडे वगत ताचें हांवें आयकलें आनी ताका कितें सांगपाचें तें हांवें सांगलें. आतां 1 वर्स जालें हांव ती फिरगोचें नासल्या. पूण मोगाच्या बाबुडानो हालींच 1 म्हयनो जालो होच दादलो परत म्हज्या रुमान येता. आतां येता आसतना हांसतें मुखामोळ घेवन येता आनी म्हणटा, फादर, ज्या दिसा तावन तुजे बोली हांव बसोन गेलो, तुजें सांगणें हांवें आयकलें, हांवें म्हज्या जिविताचेर नियाळ करून हांव जिवीत बदलूंक सोदतां. हांव म्हाकाच गुन्यांवकार करतालो म्हजे गोरकानीक आनी म्हज्या ह्या पुता पासत. पूण आतां हांव देवाक वागणटां. कित्याक देवाक कडेन मानवलोलें हें तुज्याच तोंडांतल्यान हांवें आयकलोलें आनी आतां हाकाच लागून दिसपट्टी हांव मिसाक येवन देवाक दिनवासतां ही म्हजी गोरकांनी पासत आनी म्हज्या पुता पासत. मोगाच्या भाव भयणान खरेंच सदांच तो मिसाचे भेटेक आसता. मोगाच्या भाव भयणानो हें हांव तुमकां कित्याक सांगतां, दुबावेन आमकां कोणाक दूख नाका. आमचीं कोण घरचीं आसात, लागशिल्लीं आसलोलीं देवान वेलोलीं नाकात. पूण मोगाच्या भाव भयणानो आमी जावन आसात भावाटाचीं बोरवाशाचीं क्रिस्तांवां. देवान आमकां सगल्यांक रचलोलीं आसात. आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं. जरी देवान आमकां रचल्यात जाल्यार देव आमकां आपणा सोशी जाय तेन्ना व्हरतलो. आमी कोण न्हय. पूण त्या पासत आमी हे संवसारांत जियेत आसतना आमचो निमाणो दीस म्हूण आमी सदांच जियोंक जाय. म्हाकाय खबर ना, तुमकांय खबर ना तुमी ह्या संवसारांतलीं केन्ना वेतेलीं तीं. पूण त्या पासत सदांच आमचो निमाणो दीस कसो आमी ह्या संवसारांत जियोंक गरजेचें. झगडीं करून, नाटकायो करून, दुस्मानकाय करून कांयच फायदो ना. सोर शेवटी आमी तेच मातयेन वेता, त्याच काशावान आमी वेता. म्हाका भांगराचो काशाव, तुमकां सिल्वराचो ना. सगल्यांक एक सारको काशाव आसता, सगल्यांक एक सारकी माती. जाल्यार हे संवसारान रावन दुस्मानकाय करूंक, झगडीं करून कसलो फायदो. मोगाच्या बाबडानो आयज कितें भाशेन हे आमच्या भावा पासत आमी मागुया. कोडे घरच्यांची उतरां तींच जाल्यांत आसतलीं. सायबा तूं तर आसलोलो जाल्यार ह्या म्हज्या पायक आयज मरण येवचें नासलें, ह्या म्हज्या गोरकाराक आयज मरण येवचें नासलें. पूण मोगाच्या बाबडानो तो जेजू म्हणटा, हांव पुनो जिवनपण आनी जिवीत. जो कोण म्हजे विस्वास सोदता तो मेल्यार पासून जिवंत आसतलो. हें आमच्या भावा पासत आमी देवाक आर्गां दिवया. इतलीं वर्सां ह्या संवसारांत ताका भाग मेळ्ळें जिवंक. आनी कितें भाशेन त्याच बापान आपली काकोतीची नदर घालून ताका बोगसूंक आनी सासणीक विसो हें आमच्या भावाक फावो करूंक. आनी आमकांय ह्या संवसारांत जियेत आसतना देवान दाखयलोली वाट आमी सगल्यांनी आपणावंक, बरें जिवीत जिवन आनी सर शेवटीन देवान आमकां बासायलोलो
तो इनाम सगल्यांक फावो जावं सुर्गीचें राज आमकां मेळूंक कृपा आनी बळ हे मिसा बलिदानांतल्यान मागुया. धनातरेच्या वेळार कांय घेवया. C7 बापा काकलुतीन पळे पेज नंबर 31. C7 पेज नंबर 31. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नातके पवित्र सभेच्या दावाक सुरेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या कणवाल्या बापा, तुज्या पुता आंतोन ब्रागांजाचे सोडवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण ताणें हे संवसारान मानून घेतलें, तर तो ताका दयाळ मनसुबीदार कसो आतां मेळूं म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सोरेस्पराताय पावता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाचे देवा, सोर काल्यान सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेल्ल्याचें पुनर्जीवनपण, ताचे उद्देशी देवदूत तुका पोदनीपाट करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणाक संतोषतात. तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बलाच्या वैभवान मुसुर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सय, मुसुर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच पवित तूं सगल्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सुसूंक विच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याय तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. भावाताचो गुट परगोटुया. सोम्याची आमी ओटोगादा आनी एकाचे लेपियेता इते फावटी तू वैभवान येसू आमी तुझे मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो अंडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडां रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बाबा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरा आंतोन ब्रागांजाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो आयच्या दिसा तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ती आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोसोलीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची खेरीत भाशेन दुखी जाल्ली तांचे फामिलीची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगातीचो पोती भाग्योन जुसे भाग्योन धरून दिता आनी सोरकालीन तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. मगच्या बाबणानो, ह्या संवसारान देवान आमकां वेगवेगळे कार्य दिवन धाडलोलें आसा. सगल्यांक आमकां आपोवणें आसा बरें जिवीत जिवंक. हे संवसारान आमी जियेता आसतना सदांच देवाक मानता तसलें जिवीत आमचें जावंक आमकां कृपा मागुया आनी जेजून शिकयलेलें प्रार्थन भावार्थान सगलीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या जेन्ना पवित्र तुज्या राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तालें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्के आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवतकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो चेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. असो सोमी जेजू क्रिस्त हाणें म्हणलें, हांव पुनो जिवनपण जिवीत. जो कोण म्हजेर विस्वास सोदता तो मेल्यार पासून जिवंत आसतलो. ह्याच जेजूचे विस्वास करूंक तो आमकां आपल्या जेवणाक आपयता. ताच्या जेवणाक आमी वांटो घेता तितली आमी सुभागी. सुम्या त्या म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावूना, पूण ज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शिवंक वेतान आमी गायन घेवया. D27 म्हज्या देवा तूं सोर बरो, पेज नंबर 61. D27 पेज नंबर 61.
मोगाला जेजू ह्या वेळार तुका आर्गां आनी दिनवास दिता. आमच्या दुखी जाल्ल्या काळजांत येवन तुवें आमकां धीर आनी गोटाय दिली देखून. सगल्या आमच्या कुटुंबाच्या नांवान दोनया देवाक हांव आर्गां दितां आनी दिनवासतां आमच्या पायच्या जिविताच्या देण्या पासत आनी सगल्या ताच्या केल्ल्या वावरा पासत देखून तांच्या सगल्या वावराचो इनाम ताका चोरगीच्या राजान फावो करूं. दिनवासतां आमच्या पादविगार पादा आल्विटो आल्मेडा ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमच्या पायच्या पासत मागलां देखून आमी सगल्यांक हांगा येवन पायच्या मोन्ना सोम्यार जायत्या आदार सहकार दिलो आनी बुजवण दिली देखून ताका दिनवासता. पाय पिडेंत आसलो तेन्ना ताची देखभाल करतल्यांक, ताच्या गोरकांनीक, भुरग्यांक आनी गोडच्यांक तशेंच सगल्या दोतोराक आनी नर्सीक हांकां दिनवासता आनी सगल्यांक एकच पावट देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या पायक ओतम्याची शांती कोर म्हूण मागता. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, हे आमच्या संवसाराच्या पयणा वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलोल्या आमच्या भावा आंतोन ब्रागांजाक सासणाच्या जेवणान आतां बसोय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. मेल्ली कुडीक मातयेक लावचो कायदो बावाटाची चाली प्रमाणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. हे आमच्या भावाची आंतोन ब्रागांजाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणांक ओ विनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यांत मेळूं. अशें मोन्नाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोंड्याच्या कांदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया. परमेश्वराच्या दूतानो ताका मेलूं येया. ओतम्याक ताच्या स्वागत परमेश्वरा आदितो करा. तुका पयलोलो जेजू तुका स्वागत Abramaच्या कोपान देव तुका व्हरून पावो. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया. परमेश्वराच्या दूतानो ताका मेलूं येया. ओतम्याक ताच्या स्वागत परमेश्वरा आदितो करा. भोव दयाल बापा, आमच्या भावाचो आत्मो आमी तुज्या हातीन करता. जेजू ताई मेल्ल्या सगल्यां बरोबर
निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवन तो जातलो म्हूण तीर बोरवाशान आमी पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या चाकराक हातून ब्रागांजाक सोबा देण्यांनी तुवें बोल्लोय. अशें तुजे उदार मोनाची आनी क्रिस्ताताय भोगतांच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक हातून ब्रागांजाक सोर्गीचीं दारां उगड आनी आमी हे संवसारान अजून आसात तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवं शिकोर. अशें जेजू सोवें पावूं तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदांकाल जिवं. क्रिस्ता आमच्या सुमयां वरवीं. आमेन. देवदूत तुका वैकुंठान घेवन व्हरूं तुज्या येण्याक सगळीं रोग साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सुर्गीच्या जेरुजाल्या शारान व्हरून पावूं.
रातुया सोमिया जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडान विसो घेवन तुजेर विस्वास सोतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केले. अशें जोरी कुडी निकी पिवंक ते उपकारतात, तोरी पुनोवचेवणपणाचो बरवसो वाडयतात. हें आमचें इम्रातोन मानून घे. हे फोंडान तुज्या चाकराक आंतोन ब्रागांजाक शांत विसो मेळूं. तूंच आमचें पुनोवचेवणपण आनी जिवीत देखून ताका पुनोवचेवण करतूच तुज्या मुखामोडाच्या उसवाडान सासणीक प्रकाश भोगूंक ताका पावय. तूं जे तयारात चोड चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमच्या भावाक आंतोन ब्रागांजाक ह्या जिवितांतलो आपणाचो शीन देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी हे वेळार मातयेक लायल्या. पूण मेल्ल्यांलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सोमियाच्या आदीन करुया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगो आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनोवचेवण करूं. आमच्या भावा पासत आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनोवचेवणपण आनी जिवीत. म्हाका सोतमानता तो मरो जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सोतमानता तो सासणाक मरचो ना. तर आमचो जबाब जावं दी. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. परत म्हणुया. लाजाराच्या फोंडार तो रोळलोय सोमिया, आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्याक जिवन केलें, आमच्याय भावाक सासणीक जिवीत दी. आपले पाप रडलोल्या चोराक तुवें स्वर्ग बसयलोय, आमच्याय भावाक तुज्या राज्यान घे. आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितोळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भागवंताच्या सोम्या ताका एकठांय. आमच्या भावाक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें पोटलो, ताका पवित्र राजान जेवणान बसय. आमच्या भावाच्या मोन्ना वरवीं आमी दुखेस्त जाल्यो. भावाटाचे बुजवणेंत आनी सासणीक जिविताच्या बोरवाशान आमकां आदार दी. सगळीं आमची मागणी हे करून जेजून शिकयल्या तातून म्हणुया. प्रार्थया. सोरेस्पर आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या ह्या मेल्ल्या चक्राची आंतोन ब्रागांजाची काकूत कर. आपल्या कन्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी खुशी पाडूंक ताका मोन आसलें. खऱ्या भावाटान हांगा ताका भावाटाच्या थंय एकठांयलो तेच बरी. तुजे काकुतीन स्वर्गीय देवदूताच्या वरान ताका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचो विसव सोरेस्परा ताका लागोय.
सांग कितें